बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. कीर्तन 90 आणि 5 सोवी वॉल साम 95 वर्स 6. येया मान बगावया सरपटुया आमकां रचलेल्या सर्वेस्परा मुखार दिंबी मारुया. कित्याक तो आमचो देव आमी ताच्या सरोवाची परजा ताच्या हातान चलयलेल्यो शेळयो. वैमगचनो आमच्या देवा मुखार आमी आयल्या तर आमी दिंबी मारया, ताका मान करया, आराधन करुया, सरपडुया. गावन आमी गीत आराधन तुका देवा बापा. A12 पेज 26. आराधन तुका देवा बापा, आराधन तुका म्हज्या बापा, आराधन तुका देवा बापा, आराधन तुका म्हज्या बापा. महिमा तुका ससना ससनाक, महिमा तुका ससना ससनाक, महिमा तुका ससना ससनाक, महिमा तुका ससना ससनाक. आराधन तुका सोम्या जेजू, आराधन तुका म्हज्या जेजू, आराधन तुका सोम्या जेजू, आराधन तुका म्हज्या जेजू. महिमा तुका ससना ससनाक, महिमा तुका ससना ससनाक, महिमा तुका ससना ससनाक, महिमा तुका ससना ससनाक. आराधन तुका पवित्रज्ञा, आराधन तुका पराक्लिता, आराधन तुका पवित्रज्ञा, आराधन तुका पराक्लिता. महिमा तुका ससना ससनाक, महिमा तुका ससना ससनाक, महिमा तुका ससना ससनाक, महिमा तुका ससना ससनाक. हालेलुया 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 वै देवाक आमी आराधन करता. देवाच्या जरपणांत आमी एका दिसा येता. तो सुदैव आमकां मेळोवंक येता. ताच्या जरपणांत आमकां रावोवंक, ताच्या जरपणांत ताची कृपा आमी घेवंक, ताका स्तुती करूंक आमकां फावो करता. कीर्तन 90 आणि 5 पयली वोळ तावन 3री वोळ. देवाचे उतर सांगता, येया सर्वेस्पराक उल्हासान गावया, आमच्या तारुणाच्या खडपाक आमी वाखणुया.
स्तुती गितां समेत ताचे समोर या गितां गायन आनी ताका वखाणुया कित्याक सर्वेस्पोर व्हरतो देव सगळ्या देवां प्रास व्हरतो राय वय मगचनो एक घडी बोर आमच्या दोळ्या आमी धांपया आमचो देव कितलो व्हरतो कितलो बरो कितलो पवित्र तो ताच्या हजरपणांत आसचे आमचे भाग ताणेंच आमकां फावो केल्लें दिल्लें हें आमचें देणें आज आमी कडसूनची एक घडी ताच्या हजरपणांत ती आमच्या उपकाराक येता तसो देव आमकां ताची बरी वर्ती करता पवित्र करता तो पवित्र जावन आसा तर आमी आमच्या देवाक वर्त्या देवान वर्त्या रायाक आमकां कृपेन ताच्या पवित्रपणान बटसो देव तो आमी ताची स्तुती करया बापाक पुताक पवित्र आत्म्याक स्तुती करन आमी गावया गीत पवित्र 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 दळबारांचो सर्वेस्पोर B27 पेज 49 ताळयो पेटून आमी गावया पवित्र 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 दळबारांचो सर्वेस्पोर पवित्र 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 दळबारांचो सर्वेस्पोर ताचे नांव सदैव जावं आतां आनी सर्वदा ताचे नांव सदैव जावं आतां आनी सर्वदा पवित्र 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 दळबारांचो सर्वेस्पोर पवित्र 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 दळबारांचो सर्वेस्पोर वय ताळयो बिडून निरंतरी देवा बापाक पुताक पवित्र आत्म्याक तो कितलो पवित्र कितलो व्हरतो तशी बरी आमकां करचो ताची कृपा आमकां दिवचो संदस पावया बापाक जावं महिमा सर्गा आनी संवसारांत बापाक जावं महिमा सर्गा आनी संवसारांत जेसूक जावं महिमा मनशाच्या त्या जीवनांत जेसूक जावं महिमा मनशाच्या त्या जीवनांत पवित्र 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 दळबारांचो सर्वेस्पोर पवित्र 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 दळबारांचो सर्वेस्पोर ताचे नांव सदैव जावं आतां आनी सर्वदा ताचे नांव सदैव जावं आतां आनी सर्वदा निरंतर येळगां दिवया ताचें नांव आमी वाखाणया सदैव तो व्हरतो तो ताका स्तुती फावो महिमा फावो निरंतरी ताचे तें संतोष पावोन आज ताची स्तुती करया स्तुती जावं होगळाम जावं जेजू बेबार असणारा स्तुती जावं होगळाम जावं देवा बापा रचणारा अर्गां जावं जय जय जावं जेजू शांती कुंवरा अर्गां जावं जय जय जावं जेजू शांती कुंवरा पवित्र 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 दळबारांचो सर्वेस्पोर पवित्र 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 दळबारांचो सर्वेस्पोर ताचें नांव सदैव जावं आतां आनी सर्वदा ताचे नांव सदैव जावं आतां आनी सर्वदा ताच्या नांवा ताच्या मनान आमी निरंतर गानव्या संगता मेळिल्लीं एका मनान एका काळजान आज सर्गी दळबारां समें मेळोन मोरी माय सांज सुजय सांत भक्त आमचे शरती सांत आंच बुडवे राखण बुडवे समेत समें मेळोन आमच्या देवाक वर्त्या देवाक पवित्र तो आमकां पवित्र करच्या स्तुती करया ताजे दें संतोष पावया वंदिया हरसिया पवित्र आत्म्याक बळवंता वंदिया हसिया पवित्र आत्म्याक बळवंता नावड्या वाकणया सर्गींच्या त्या दळबारा नवड्या वाकण्या सगींच्या त्या दळबारा पवित्र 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 दळबारांचो सर्वेस्पोर पवित्र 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 दळबारांचो सर्वेस्पोर ताचें नांव सदैव जावं आतां आनी सर्वदा ताचे नांव सदैव जावं आतां आनी सर्वदा ताचें नांव सदैव जावं आतां आनी सर्वदा
ताचे नाव सदैव जावं आता आनी सर्वदा. हालेलुया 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 सम्या. हरिगान तुका होगळा तुका महिमा आनी स्तुती वंदन. तूं व्हरतो सर पदवेदार. तूं पवित्र जावन आसाय आमकांय. तुज्या कृपेन भरताय पवित्र करताय. तूं आमचे सवय आसाय जियेताय वस्ती करताय. तुका जावं मान तुका जावं महिमा तुका जावं स्तुती. Hallelujah, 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 Lord. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Hallelujah. वय आमचो देव कितलो बरो, कितलो पवित्र तो. आमी आज ताचें नांव सदैव वा ताचें नांव पवित्र करी जाय म्हणून तो आमकां आपोवणें दिता. आयच्या पयल्या वचपांत आमी पळयता गानाना ग्रंथावस्वर 20 पयली वळ तावन 13वी वळ. आज आमी आयकुनचें तें पयलें वसाप. थंयसर आमकां नियाळ करूंक मेळटा, वाचूंक मेळटा. कादेशांत उदकाचो अभाव आसलो, उदक नासलें. आनी तेन्ना लोक मैजे लागीं वचोन पुरपुरता, सुरसुरता. आनी मैजे आनी आरोन देवा कडेन वचून तेन्ना देवा कडेन वचून ते कितें म्हणटात. थंयसर आमी वाचता गणना ग्रंथ अवस्वर 20 7वी वळ तावन 8वी वळ. देवा कडेन वचून ते देवा मुखार वचून देवा कडेन विचारतात. उदकाचो अभाव आशिल्ल्या त्या वेळार. आनी तेन्ना देवान कितें म्हळें. 7वी आनी 8वी वळ. नंबर्स चॅप्टर 27 and 8. देव म्हणटा सर्वेस्परान मैजे कडेन उलोवन म्हळें तुजी बेतकाठी घे आनी उपरांत तूं आनी तुजो भाव आरोन समुदायाक एकठांय करा आनी तांकां सगळ्यांक दिसचे परी ह्या खडपान उदक दिवंक फर्माया. तुमी खडपांतलें उदक वळाशें करतल्यात आनी समुदायाक आनी तांच्या गोरवांक पियोवंक दितल्यात. सो देवान आदेश दिलो मैजेक. आनी उपरांत मैजेन कितें केलें आमी मुखार वाचता 9वी वळ. सर्वेस्पराच्या आदेशा प्रमाणे मैजेन सर्वेस्परा मुखार आपले सुवातेर आसलेली बेतकाठी घेतली. वय बेतकाठी घेतली. पूण उपरांत आमी 11वी वळ कितें वाचता. देवाचें उतर म्हणटा आनी मैजेन आपलो हात उबारलो आनी बेतकाठेन 2 पावटी खडपाक मारलें. भरपूर उदक भायर आयलें. लोक आनी गोरवां पियेलीं. आतां मैजेन बेतकाठी घेतली पूण देवाचो सर्वेस्पराचो आदेश मात्र ताणें पाळूंक ना. देवान म्हणलें बेतकाठी घे आनी पात्राक फर्माय. पूण तो बेतकाठी घेवन फर्मावच्या बदलाक बेतकाठेन 2 पावटी मारता. उदक भायर येता. ती पियोवन दादोशी जातात. पूण मुखार देव 12वी वळ कितें सांगता मैजेक. तेन्ना सर्वेस्परान मैजेक आनी आरोनाक म्हळें तुमी म्हजेर विश्वास दवरूंक ना. देखून हांव पवित्र म्हणून इस्रायेलींच्या दोळ्यां मुखार म्हाका साक्ष दिवंक तुमी फाटीं सरल्यात. देखून तुमी ह्या लोकांक हांव दितलो त्या देशाक व्हरून पावचे नात. आनी अशें मैजेन ह्या लोकांक कानान देशाक बसयल्ल्या गांवाक पावोवचे भाग होगडायलें. कित्याक ताचो आदेश पाळी नासतना बगार बेतकाठीच घेवन तो जियेलो. असो अर्थ कितें. हरी एक पोटी कितेंय जाप करीचे, कितेंय काम करीचे तर मैजे चड आनी चड बेतकाठीचेर हुंदोवन रावलो. बेतकाठीच ताका ताचो विश्वास चड बेतकाठीचेरच आसलो. देवान यागडी ताची परिक्षा केली आनी देवान परिक्षा करन चिंतलें आतां म्हणी तो बेतकाठी सोडतलो. मगाळ बाबा आनी बनी आमकांय एक वर्तें लिसांव. आमच्या आत्मीक जिवितांत देवा आनी आमचे मदें आसलेल्या संबंधान बेतकाठी आसनाये. जर एक बेतकाठी आसा आमी बेतकाठीचेरच सोंदोन जियेता वा आमचें आत्मीक जिवीत बांदून हाडटा तर आमकांय कश्ट जातले. आमकां बेतकाठी कितें. सबार पोटी आमकां बेतकाठी जावं पुरो कोणी एक भाव, एक ब्रदर, एक पाद्र्या, एक संस्थो, एक रेतीर मंदिर
म्हणजे आमचो संबंध आमी बांदून हाडच्या बदलाक देवान आमचे मदें आज एकल्यानी बांदून हाडूंक आसा. जेजून आमकां शिकयलां. जेजू आयिल्ल्या नंतर हो संबंध आमी कशें आसा करियेत बापा तें एकवट ह्या संवसारांतच जेजूनच आमकां कळीत केलां. देखून आमी एकल्यानी आत्मीक जिवीत आमचें बरें करून बांदून हाडिचें. ह्या आत्मीक जिवितांत कसली एक बेतकाटी आसनाय, कसली ती जावं. ह्या संबंदा मोदें आमी हाडिनाय तर आमी एक घडीभर दोळे धांपया आनी आज ती कृपा आमी मागया. आमचें आत्मीक जिवीत बरें जावं, कसली बेतकाटी आसना जावच्या. देवा आनी आमचे मदें संबंद सदांच तो बरो जावच्याक, तो वाडच्याक, तो उरच्याक अखेर पर्यंत. सोम्याचीच कृपा आज आमी मागया. आमकां समर्पण कर. आमी गावया गीत E47 पेज 135. E47. सोम्या मुझा तुका हांव ताणेला. सोम्या मुझा तुका हांव ताणेला. आसुरो सोदून तुजो आयला. सोम्या आसुरो सोदून तुजो आयला. आसुरो सोदून तुजो आयला. सोम्या आसुरो सोदून तुजो आयला. वय सोम्या आमचो एकच आसरो. तशें बगार आमकां कोणूच ना आनी आमच्या आत्मीक जिवितांत कोणूच आसना. सोम्याक दिवचें स्थान तें आमी कोणाकय दिनाय. सांत पेद्रो म्हणालो जेसा लागीं जेजून विचारतना तुमी म्हाका सोडतात गे. पेद्रो म्हणटा ना सोम्या कोणा लागीं वचो आमी. तुजे लागीं मात्र आसात ती ससान जिविताचीं उतरां. त्या उतरान सोम्या आमकां पवित्र करूं. आमचो संबंद एक बरो खरो ताचे थंय सदांच बाळचे तसलो जावच्याक आज आमकां भेटोवया. जे कितें आमकां अडखळाडटा सगळें ताका आमी दिवया. समर्पण करया आनी ताची कृपा आमी मागया आज. कोणा लागीं सोम्या वचो आमी. तुजे लागीं आसात उतरां जिविताची. कोणा लागीं सोम्या वचो आमी. तुजे लागीं आसात उतरां जिविताची. तुज्याच उतरान म्हाका पवित्र कर. तुजे संगी रावोंक म्हाका फावो कर. तुज्याच उतरान म्हाका पवित्र कर. तुजे संगी रावोंक म्हाका फावो कर. सोम्या म्हज्या तुका हांव ताणेला. सोम्या म्हज्या तुका हांव ताणेला. आसरो सोदून तुजो आयला. सोम्या आसरो सोदून तुजो आयला. आसरो सोदून तुजो आयला. सोम्या आसरो सोदून तुजो आयला. वय आमी मागया. आमकां समर्पण करतना सर आमची मागणी गरजो तें आमी भेटोवया. आमचे खातीर मातनी आमच्या कुटुंबा खातीर मोगाच्या मनशां खातीर आज सगळ्या संवसारा खातीर राष्ट्रां खातीर फुडारां खातीर आमची पवित्र सभा हरी एक यासाक धर्मीक भाव भयणी पाव साहेब कार्दिनाल हरी एक व्यक्ती पवित्र सभेन देवाक वळखोवच्याक देवा थंय एक बरो संबंद आत्मीक संबंद आसा करूं. कसली अडखळ आसना जावच्याक, कसली बेतकाटी आसना जावच्याक. देवा थंय एक बरो खरो संबंद एकल्यानी बांदून हाडून देवाक वळखोंक आनी ताचे तावन सुटका सोडवोन आनी सक्कड आपणावंक आनी त्या देवा बरी पवित्र जावन ताका महिमा दिवंक
तसो सुमी फावो करून म्हणून सगळ्यां खातीर मागे आमच्या देशा खातीर गांवा खातीर आमच्या भाव भयणी खातीर कश्टां संकश्टान वायटान कंगाल निराश जाल्ली देस्पोट जाल्ली आस सैत्य संकश्टान गुलामपणाक ओळख जाल्ली सुमयाक लागीं सरच्याक ताची कृपा घेवन सगळ्यांनी बरी जावच्याक जें कितें सुमी करता दिता तें आपणावच्याक घेवच्याक सुमी फावो करूं म्हणून आमी मागया तकडान समर्पण करून आमी मागया बावडतान तूं सुम्या म्हाका जिवीत दिवचो जिविताचे वाटेन म्हाका चलोवन व्हरचो तूं सुम्या म्हाका जिवीत दिवचो जिविताचे वाटेन म्हाका चलोवन वचो तुज्या सत्म्यान म्हाका पवित्र कर तुजे कृपेन जियेवंक म्हाका फावो कर तुज्या सत्म्यान म्हाका पवित्र कर तुजे कृपेन जियेवंक म्हाका फावो कर सुम्या म्हज्या तुका हांव ताणेला सौम्या म्हज्या तुका हांव ताणेला आसरो सोदून तुजो आयला सौम्या आसरो सोदून तुजो आयला आसरो सोदून तुजो आयला सौम्या आसरो सोदून तुजो आयला आमी स्तुती कर मागया हालेलुया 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 सुमेच कृपा हालेलुया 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 कृपा घेऊन आमी बरी जावं हालेलुया पवित्र जावं सोडचे मानपास बंदड्यो पयस वचोंक एक बरें जिवीत आमच्या सुम्याक मानता तसलें जावच्याक सुम्या आमकां आशिर्वादीत कर तुज्या कृपेन आमकां भर सर मानपासंतली वायटांतली पिडेंतली संकश्टांतली निवार In the name of Jesus I come against all patterns, all evil, all sickness, all that is not of the kingdom of God be bound सुम्या ते बंदी जावं आनी तुजें राज तुजी खुशी योजना जारी जावं सुम्या हे मागणें हांव करतां त्या तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन आमकां समया समर्पण करता आसतना प्रत्येक तरेन आमचें आत्मीक जिवीत तशें मदें कसलीय कडकड आसना जावच्याक तें जिवीत आमचें बरें सुमेच्या कृपेन भरलेलें पवित्र ताका मानता तसलें जावंक आमी मागता आसतना आमी मागया हांगासर आयिल्लीं विविध सवाय आज सुमयाक समर्पण करता हांव प्रत्येक तरान आज जल्म दिवस आचरण करची बर्थडे हेलेन डिसोजा किरें एडन अल्मेडा सेकंड बर्थडे मुल्की 11th birthday Sebastian Noah Dikunda Betty Harry हांकां जल्माची शुभाशय आमी पळयता संगी 90th birthday मार्था लोबो हांचे खातीर आमी मागता आज अर्गां दिवंक आमकां विचारलां ऑलिंडा डिसोजा अर्गांचें तेसांव जीवन लोबो जॉन क्रासा आनी कुटुंब तलापाडी सिल्वन आनी विवेक डिसोजा रजनी फुर्टाडो मुल्की मायकल फुर्टाडो मुल्की त्रिशा डिसोजा हांचे सगळे मेळोन आमकां लभलेल्या हर एक उपकारां खातीर देवाक आमी अर्गां दिवया प्रत्येक त्या सवां खातीर आमी मागता विन्सेंट लोबो आनी कुटुंब बरी भलायकी तशेंच शांती समाधाना खातीर वसंत आनी मरीटा फर्नांडीस आनी कुटुंब सर याजाक तशेंच धार्मीक भाव भयणी खातीर रोहन अल्मेडा healing of brother-in-law's cancer Terence Pinto बरें काम दुबयंत मेळचे खातीर एंथनी डिसोजा for speedy recovery of Albert डिसोजा खातीर प्रमिता डिसोजा मुंबई प्रत्येक विशेष सेवां खातीर अनुषा तुज्या गोवा खातीर हजबंड अभिषेक ताचे खातीर आनी तांच्या कुटुंबा खातीर for good understanding Venita Krasa for complete healing of Mandy without surgery तांच्या त्या सवां खातीर प्रत्येक तरान आमी मागया त्या वतीन जाल्ल्यान सो आमी उडास करता त्या वतीन झेवियर आनी जोआकिन डिसोजा गोवा रोसारियो मॅगदलीन इंत्रू मिलियन हांच्या आत्म्या खातीर निड्डोडी तावन
कुटुंबां आसलेल्या संध्या खातीर रेजिना पिंटो आनी कुटुंब देवदीन जेराल्ड गोम्स उडुपी जोसेफ डिसोजा 5th death anniversary दुलसिन रोनाल्ड पेरेरा देवदीन कॉसेस तावरो आनी जॅक्सन रेगो बचपे डिसोजा आनी रोड्रिगस कुटुंबां आसलेल्या संध्या खातीर ऑसवर्ल्ड आयडा रोड्रिगस कुडियाळतां देवदीन फेडरिक मनेजस पुत्तूर कुटुंबां आसलेल्या संध्या खातीर ऑसवर्ल्ड डिसोजा फोचीर देवदीन मेरी फर्नांडीस आत्म्या खातीर देवदीन जोसेफ आनी वायलेट लुईस देवदीन हेरिक पॅट्रिक डिसोजा मदरंगडी देवदीन राम्या फर्नांडीस कुरपूर कैकंबा तशेंच पुलगतल्या आत्म्या खातीर सिल्विया डिकॉस्टा कुवेट ह्या देसांवासोय आमची मागणी भेटोवन समेचे बेसांव आमचेर आमच्या देसांवाचेर जोन घेवया. म्हजें नांव जॅनेट हांव बेंगळूरतोन म्हज्या फॅमिली समेत हांगा आयल्या. आमी 2010 हांगा आयिल्ल्या तेन्ना म्हाका भुरगीं नातिल्लीं. हांव मस्तू मागतालीं हांगा येवन. ताच्या उपरांत 2011 म्हाका फस्ट चेरको भुरगो जालो. बट चेरको भुरगो हांव कन्सीव जाली. बट ताणें म्हाका डॉक्टरान सांगलें ही इज अ लोअर सिंड्रोम बॉय, यू हॅव टू अबॉर्ट हिम. हांवें देवा कडेन मस्तू मागलें. मागून सांगलें जेजू तुवें म्हाका देवान हे भुरगो दिला, हांव म्हाका कशें एबॉर्ट करचें ना. हांव विवेकनगर वचून सदां हांव मागतलें मोरये कडेन, मोरये तुवें म्हाका हो भुरगो दिला, हांव खंडीत हाका एबॉर्ट करचें ना, बट हांव डेफिनेटली हाका कन्सीव करतली. पूण ताणें सांगलें तुवें एमिनोथिसीस टेस्ट करीचे. ते टेस्ट एकदम 99% इफ यू डू दॅट टेस्ट यू वील बी नॉट कन्सिव्ड इन फ्युचर बिकॉज दॅट ते सिरिंज घालतात आनी ते वॉटर कंटेंट काडटात आनी ते काडल्यार ताका एफेक्ट जाता, भुरग्याक एफेक्ट जाता. डेफिनेट तूं कन्सीव जावचें ना. इट इज अ रिस्की वन, यू हॅव टेकिंग अ डिसिजन. हांव मणिपालान तें कन्सल्ट केलें. बट मणिपालाच्या डॉक्टरान ते एमिनोथिसीस टेस्ट करतना सांगलें यू शी इज अ फेमस डॉक्टर इन मणिपाल. ताणें सांगलें यू हॅव अ ट्रस्ट इन गॉड, बिलीव हर अँड आय एम डुईंग दीस सर्जरी फॉर यू. हांवें देवा कडेन मागलें, मोरये कडेन मस्तू मागलें आनी आमकां कांयच जावना. 3-4 म्हयन्यान तांणी सांगलें युअर बेबी इज नॉर्मल, नथींग वील हॅपन टू यू अँड युअर बेबी एज वेल अँड ही इज हियर टुडे. येस, व्हेरी नायस. ओके. आनी आमकां देवान आज फोव केला हांगा आनी आमचें अचानक डिसिशन. आमी ज्येश्ठशें आसतना सांगलें वन आमी रेट्रीटीक आमी मस्त तेम जालो रेट्रीटीक वचून अशें आमी हांगा या एक बरी रेट्रीट करया म्हणून. प्रेज यू लॉर्ड. थँक्यू. थँक्यू. म्हजें नांव रोमाल्दिना फर्नांडीस. हांव बॉम्बेतून आयलां. हांव पयल्या सुवातेर सुमया जेजूक बापाक पुताक हांव आर्गां येता. हालेलुया, थँक्यू जीजस, प्रेज एंड ग्लोरिफाय नेम जीजस. म्हजी 7 जावन आसा म्हणून म्हजो घोव जानेवारी 15 सरलो. ताजेतून मागीर म्हाका म्हजी तकलेन समाधानच नातिल्लें. म्हाका खाले करचें म्हणून कांयच कळ्ळें नासलें म्हाका मागीर एक 8 दीस म्हाका अशें बगतलें गे म्हणून हांवें मुलकी येयचें आनी एक रिट्रीट करीचें. हांवें पाद्राबागांनी मेळीचें म्हाका समाधान जातलें म्हणून. तशें हांवें म्हज्या भुरग्यांक सांगलें चेडवाक म्हज्या वच मामी तुका तशें बगतालें तूं वच म्हणालें. तशें जावन आमी तिकेट बूक करून हांव आयली. येवच्या त्या वेळार म्हाका कांय घरा कांय इंत जालें डिप्रेशन जालींतलेंत. हांगा येवचें एक दीस पयलीं तर म्हाका पेंगटोतन पांय मिस म्हाका दूख सुरू जाली. ती 2 दीस पोरतन म्हाका बिलकूल बसूंक आनी जायनासलें हांगा. हांवें म्हणलें कालें करचें उबें रावलें म्हाका लज दिसतलें कशें उबें रावचें घेवन मागण्याच्या वेळार. जाल्यार हांव बसून आसतलें आनी मागणें आनी केलें. मागीर हांव काल कावन्सिलींग जाली पाद्राबा कडेन अनिला कडेन. ताणें म्हाका बरें करून समजयलें आनी म्हाका ताणें पळयतात मे भशेन सांगलें. म्हाका बगलें म्हाका कितें पळयता हात लायला आनी हांव बरी जाताली म्हणून. आनी राती मागीर मागणें आनी करना हांव न्हिदोंक वयताना सकाळीं उठून म्हाका
पेंगतो तर पांय कांयच दूख ना आनी हांव बऱ्या भशेन मागणें केलें आनी बऱ्या भशेन म्हणजे मोतीन समाधान शांती मेळ्ळें सगळें ताज्या देवाक हांव अर्घ दिता वाखणटा जिजस हालेलुया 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 Jesus. Very good. हांव फिलोमिना ब्रह्मावृतान होली फॅमिली चर्च हांव होली फॅमिली चर्चाची त्रिगर्जेची म्हाका ही मुल्क म्हळ्यार म्हजें फुडार कित्याक म्हाका माय बाबाचें घर ना देखून हांव केदार येता हांगा पूण म्हाका मस्त एथरायटीस जालें 2005 येता हांव पूण हाका येवन म्हाका जेजून आपणून म्हजें बरें चेक केलें म्हाका पयलें जेवण वयर हाडटली म्हाका आदान व्हरतली अशें आसलें एका टायमार पूण आतां हांव कुद्दूस जाता बेत काली देराक मात्र घेता पूण म्हाका हें जेजून घट्ट बोळ दिलां हांव एकलींच रावता घरा म्हणजे सांगाता कोण ना तरी पूण हांव सकाळीं 4:30 उठून 2,500 लोकांक गॉस्पेल धाडटा आनी मागता सकाळ खातीर आनी प्रत्येक तरान म्हाका बोळ दिल्याक हांव रिट्रीट एके फावटी बेस्तार येता फशनांतल्या वेळार पूण म्हाका देव सांबाळटा कितल्याच म्हळ्यार हांव 2 फावटी सिरियस जाल्ली न्हिदल्ली कडेन आशिल्ली म्हाका एका फ्रेंडान हाडिल्लें फादर हाडिल्ल्यान म्हज्या माथ्यार हात दोन मागलें ताळां मस्त शिकाली त्या ताळां बरी जाली म्हजे कानाक प्रॉब्लेम जाल्ले म्हाका 4 डॉक्टर वचून हांवें चॅकअप केलें तरी पूण हांव बरी जावन हांगा आयली फादर हाडिल्ल्या सांगलें हांव आयलें फादर म्हज्या कानाचें दूख चड जालें म्हाका न्हिदोन मरूंक दिना तो म्हणून हांगा कोण आसता हांगा जेजू आसता दवरलो डॉक्टर तो बरो करता तुवें म्हज्या माथ्यार हात धरून मागा म्हळें ताणें म्हाका दोनूय फावटी माथ्यार हात धरून मागलें हांव म्हाका एक सांगा रावंक उलोवंक मस्त बी येता आज सत्य म्हाका धैर्य दिला देवान तरी पण आतां म्हाका फादर रोणीन धैर्य दिलें तूं भियेनाका तूं वळखीची म्हणून देखून म्हाका धैर्य उलोवंक फाव केल्याक अर्गां दिता अर्गां जेजू होगळा जेजू स्तुती जेजू Praise the Lord. Hallelujah. 15 वर्सांचे म्हजी एथरायटीस बरें जायना तें म्हणल्यार डॉक्टरांनी बॉम्बे त्या गांवांत पूण ह्या मुल्केंत बरें जालें म्हणल्यार हांव अर्गां दिता म्हजें नांव विनोला हांव विटला तावन आयल्या म्हाका फ्रायडे सकाळीं गोमटी दूख सूर जाली गोमटी दूख सूर जावन म्हाका आलोवंक जायनासलें लायक गोवंक जायनासलें सो फ्रायडे आनी सॅटर्डे दोनी दीस जाल्ले आराधनार फादर अनिलान सांगलें तुमकां दूख आसल्या कडेन हात धरून मागा म्हणून हांव हात धरून मागलें आनी म्हजी गोमटी दूख बरी जाल्या हाच्या खातीर हांव देवाक अर्गां दितां ये 53 पेज 40 बापा समोर सर्व आम्ही एकठांय जाल्या भक्तीन आनी मनान उतर हे आयकोंक आमकां समर्पण पवित्र या बलिदानांत येया गाव्या सौ एकाच ताळ्यान उल्हासून त्रिएक देवाक गितां गायान आनी अर्गां दिव्या ताणें केल्ल्या सर्व उपकारांक बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन आमच्या सुम्यान जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसो तुमच्याय सवे आसो जेजू ख्रिस्ताचे म्हजे मोगाळ भावनो आणि भयणीनो आयच्या लितुर्जींत वाचपानी बरो संदेश सुमी आमकां दिता आमी समयाचेर सदांच विश्वास दवरून जियोंक आनी आमचे मिसांव करूंक तरी एक घडीभर आमचे दोळे आमी धांपया समयाचेर पातयेवन विश्वास दवरून आमी ह्या बलिदानांत वांटो घेता तो आमकां कृपा दिता हांव ताच्या कृपेक आमची मनां काळजां आमी आयतीं करया आमची पातकां आमी वळखून सुमेलाचे मोक्षाने मागोवन सांगता आमी म्हणया
हांव पातकी सर पदवीदार देवा आनी तुमकां भाव भयणो म्हजो हांव सरून सांगता मनान चिंतून तोंडात उस्सारून वायट आदरून बरें सोडून हांवें जायतीं पथकां केल्यात हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हडो अपराध ह्या बसत बगेन सदां सांगवार मरे सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनाती आत्मोन प्रार्थून मागता सर पदवीदार देव आमची काकूळट करूं आनी आमची पथकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो आमेन. सोमिया काकूळट कर सोमिया काकूळट कर क्रिस्ता काकूळट कर क्रिस्ता काकूळट कर सोमिया काकूळट कर सोमिया काकूळट कर. प्रार्थुया. जेजूच्या आनी आमच्या मोगाळ बापा तुज्या पुतान आपल्या पास्काच्या गुठावरवीं आमचे सोडवणीचें काम संपयलें. ह्या पवित्र संस्कारांत खुना उदेशिनाच्या मरणा आनी पुनर्जीवन पुनर्सो तो सुगूट आमी विश्वासान परगडता. ताचे वरवीं आमचे सोडवणेन दिसान दीस अदीक संपूर्ण आमकां वांटो दी म्हूण आमी मागता. आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सुमे पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासनार. आमेन. गणन पुस्तकांतलें वाचप. पयल्या म्हयन्यांत इस्रायलांचो सगळो समुदाय झीनाच्या अरण्यांत येवन पावलो आनी लोक कादेशांत वस्ती करूंक लागलो. हांगा मिरियाम मेली आनी तिका मातयेक पायली. लोकांक उदक नातलें देखून ती सकट सांगता मेळून मोइजे आनी आरोना विरोध रावलीं. लोक मोइजे कडेन झगडोंक लागलो म्हणून आमचे भाऊ सर्वेस्परा मुखार मेल्ले परी आमी तांच्या सांगता मेल्ल्या जाल्यार सर्वेस्पराच्या लोकांक ह्या अरण्यांत कित्याक हाडून आयलोय. आमी आनी आमच्या गोरवांनी मरूंक जाय म्हणले खातीर आमकां इजिप्तांतली कित्याक भायर काडली. ह्या दळदिऱ्या जाग्यार हाडचे खातीर हांगा धानी ना, अंजूर नांत, दाखवाली नांत, दाळिंबां नांत आनी पिवंक उदक लेगून ना. लोकांच्या समुदायाक सोडून मोइजे आनी आरोन जमाते तंबाच्या दारा लागीं गेले. ते धरणीर सरपटले आनी सर्वेस्पराची महिमा तांकां दिश्टीक पडली. सर्वेस्परान मोइजे कडेन उलोवन म्हळें, तुजी बेतकाठी घे. उपरांत तूं आनी तुजो भाव आरोन समुदायाक एकठांय करा आनी तांकां सगळ्यांक दिसचे परी ह्या कडपान उदक दिवंक फर्माया. तुमी कडपांतलें उदक वाळाशें करतल्यात आनी समुदायाक आनी तांच्या गोरवांक पियोंक दितल्यात. सर्वेस्पराच्या आदेशा प्रमाणे मोइजेन सर्वेस्परा मुखार आपले सुवातेर आसलेली बेतकाठी घेतली. उपरांत मोइजेन आनी आरोनान समुदायाक कडपा मुखार एकठांय केलो आनी तांकां म्हळें, तुमी विद्रोह्यानो आयका. आमी ह्या कडपांतलें उदक भायरेशें करूं. आनी मोइजेन आपलो हात उबारलो आनी बेतकाटेन 2 फावटी कडपाक मारलें. भरपूर उदक भायर आयलें आनी लोक आनी गोरवां पियेलीं. तेन्ना सर्वेस्परान मोइजेक आनी आरोनाक म्हळें, तुमी म्हजेर विश्वास दवरूंक ना देखून आनी हांव पवित्र म्हणून इस्रायलाच्या दोळ्या मुखार म्हाका साक्ष दिवंक तुमी फाटीं सरल्यात देखून तुमी ह्या लोकांक
हांव दितोलो त्या देशाक व्हरून पावूंचे नात. हे मेरीबाचें उदक कित्याक हांगा इस्रायलांत सर्वेस्पर कडेन झगडूंक लागले आनी ताणें तांकां आपलें पवित्रपण उगडापें केलें. देवाचें उतार्यें. देवाचें ओडोपकार. श्लोक. आज सर्वेस्पराचो ताळो तुमकां आयकात जाल्यार तुमचीं काळजां दारूण करिनाकात. आज सर्वेस्पराचो ताळो तुमकां आयकात जाल्यार तुमचीं काळजां दारूण करिनाकात. येया संतोषान सर्वेस्पराक उल्हासया. आमच्या तारणाचें कडाप जावन आसलेल्याक वाकणया. अर्गां स्तुती करूंक ताचे समोर येवया. गितां गायनांनी ताची कीर्त गावया. श्लोक. आज सर्वेस्पराचो ताळो तुमकां आयकात जाल्यार तुमचीं काळजां दारूण करिनाकात. येया सरपडून ताका आराधन करया. आमकां रचलेल्या देवा उजीर दिंब्यांनी पडया. तो आमचो देव. आमी ताच्या सरवाच्यो शेळयो. तो पोस करून सांबाळटा तो हिंड. श्लोक. आज सर्वेस्पराचो ताळो तुमकां आयकात जाल्यार तुमची काळजां दारूण करिनाकात. आज ताचो ताळो तुमकां आयकात जाल्यार अरण्यान केल्ले बरी तुमची काळजां दारूण करिनाकात. थंय मरीबांत आनी मासांत तुमच्या पुर्वजांनी म्हजी मात कार्यां देखल्यांनी म्हाका पारकिलो आनी म्हजी परिक्षा केली. श्लोक. आज सर्वेस्पराचो ताळो तुमकां आयकात जाल्यार तुमची काळजां दारूण करिनाकात. उद्गार. हालेलुया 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 हालेलुया. पेद्रो वा कडाप तूं आनी ह्या कडपाचेर म्हजी धर्मसभा हांव बांदतलो आनी पाताळाचे दारवटे तिचेर जैत व्हरूंक शकचे नात. हालेलुया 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 हालेलुया. सर्वेस्पर तुमचे सवय आसो. तुमच्याय सवय आसो. मातेवा परमने जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका येसुम्या. उपरांत सेजारिया फिलिप्पी नांवाच्या प्रांतांत येवन पावल्ल्या वेळार जेजून आपल्या शिसां लागीं विचारलें, मनशा पुताक लोक कोण म्हूण म्हणटात? तांणी जाप दिली, थोडे तो स्नान दोतोर जुआंव म्हणटात, हेर थोडे तो एलिया म्हणटात आनी हेर तो येरेमिया वा प्रवाद्यां पैकी एकलो म्हणटात. तो जेजू तांकां विचारी, पूण तुमी हांव कोण म्हूण म्हणटात? सिमांव पेद्रोन जाप दिवन म्हळें, तूं क्रिस्त जिव्या देवाचो पूत. तो जेजू पेद्रोक म्हणालो, भागी तूं सिमांव, योनाच्या पुता, कित्याक हें तुका उगडापें केलें कोणी मनशान न्हय, मगार सर्गींच्या म्हज्या बापान. हांव तुका सांगतां, तूं पेद्रो म्हणजे खडाप आनी ह्या खडपाचेर म्हजी धर्मसभा हांव बांदतलो आनी पाताळाचे दारवटे तिचेर जैत व्हरूंक शकचे नात. हांव तुका सर्गींच्या राज्याच्यो सावियो दितलो. जें कितें संवसारी तूं आडवरतलोय तें सर्गी आडवरलेलें जातलें आनी जें कितें संवसारी तूं सोडयतलोय तें सर्गी सोडयलेलें जातलें. उपरांत आपूण क्रिस्त म्हूण कोणाकय सांगिनाय म्हणून ताणें आपल्या शिसांक कठीण ताकीद दिली. तो वळतावन जेजू आपणें जेरुसलेमाक वेची गरज म्हूण आपल्या शिसांक सांगूंक लागलो. थंय मलगड्या शास्त्रे आनी प्रधान याजकांच्या हातांत आपणाक जायतें सोंसूंक आसतलें. आपूण मरण पावतलो आनी तिसऱ्या दिसा देव आपणाक जिवंत उठयतलो म्हणून ताणें तांकां स्पश्ट कळीत केलें. तेदवा पेद्रो ताका कुशीन आपोवन, देव तें निर्मिना जावं सुम्या, तुका तें केदींच घडचें नाका म्हणून बेस्टावंक लागलो. तितल्यार जेजू पेद्रो थंय घुंवोन म्हणा लागलो, म्हजे सरशिलो पयस सर सैताना,
म्हजे वाटेर अडकळटा तो फातोर तूं, कित्याक देव चिंता तशें तूं चिंतिनाय, मनीस चिंता तशें तूं चिंताय. देवाचे उतर हे वाकणी तुका क्रिस्ता. जेजू क्रिस्त ते म्हजे मोगाळ भावनो आनी भयणीनो, आमचो विश्वास भावार्थ कोणाचेर आसा? हेच्या पयल्या वाचपांत आमी पळयल्यार मैजे. देवान ताका विंचलो, पूण देवान ताका व्हरतोय केलो. बेतकाटी घेवन सुतो आसलो, पूण आयच्या वाचपान देवान ताची परिक्षा केली. आतां मनी बेतकाटी सोडतलो आनी ताका म्हळें, फातरा मुखार तुमी समोर जाया, लोकांक एकठांय कर, बेतकाटी घे, पूण फर्माय. पूण ताणें देवाचो आदेश उतर पाळच्या बदलाक ताणें ताका कशें पयलें तो करतालो तशेंच केलें. आनी अशें त्या बसायिल्ल्या गांवाक वचचें भाग ताणें होगडायलें. आनी आयच्या शुभ वार्तेन पळया, जेजू शिसांक सवालां करतना बरी जाप पेद्रू दिता आनी ह्या खातीर ताका एक व्हडतें मिसांव दिता. होवी सभा बांदता आनी पाताळाचे दरवटेस हाचेर जैत व्हरूंक सकना, सर्गींच्या राज्याच्यो सावयो. पूण उपरांत आपल्या कश्टा मरणा जिवानपणा विशयी सांगतना पेद्रू कितें जालें? पेद्रू भियेलो. ताचो विश्वास जेजूचेर आसा जाय आसलो, ताणें भिया किडें दिलें. बे म्हणलो देवसार. जेजू ताका घट करता, ताचें बें काडटा आनी ताका घट करना. तो आळे पेद्रू मिसांव हांवें दिल्लें, तुजी दिश्ट म्हजेर आसा जाय. पेद्रू दंडळटना जेजू सोडिना. जायते फावटी पेद्रू थंय अशें जालें, पूण पेंतेकोस्ता उपरांत पवित्र आत्म्या मुखान सगळें बदल्लें. तर आज पवित्र आत्मा आमचे थंय, तुजे थंय, म्हजे थंय आसा. आमचो विश्वास भावार्थ देवाचेर सोन आनी कोणायचेर घालिनाय. आमच्या जिवितांत बेतकाटी आसनाय. ह्या खातीर आज हे बलिदानांत आमी कृपा मागया. आमेन. C23. काणिको बापा हाडून आयल्या, स्वीकार कर म्हणून परताव. सर्वस्व आमचे तुका आमी दिताव, सगळी समकां घे म्हण मागताव. गोवांचो हुंडो दाकांचो होवाय भेटयताव तुका. हेर असणारा करतीन दयेन जिविताचें खाण मागताव आमी सर्वेश्वरा. काणिको बापा हाडून आयल्या. म्हज्या बाबयनो, म्हज्या तुमचें बलिदान सर पदवीदार देवा बापाक मानता तसलें सामून मागात. तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानाक आनी मेहमेक आमच्या आनी अख्ख्या पवित्र सभेच्या आदावाक सर्वेस्पर मानून घेव. भोव मोगाळ बापा, आमच्या सडवणे सवडा संभ्रमून ही देणी आमी तुका भेटयतां, ती बदलून जेजूच्या कुडी रक्ताचो संस्कार आमकां करून दी. जावं तो आमकां एकवटाची खुणा आनी प्रिती मोगाची गांठ. हे आमी मागतां तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवय आसो, तुमच्याय सवय आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परा थंय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवीधरा आनी सासणाच्या देवा, सर काळी आनी सर तें जेजू क्रिस्ता तुज्या मोगाच्या पुता वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. त्या तुज्या अनंत शब्दा वरवीं तुवें सगळें रचलाय.
पातकांतली आमकां सोडोवंशाक आमचो तारो करून तुवें ताका पाठयलोय पवित्र आत्म्यावरी ओंकार मरयेचे उदरी ताणें कूड घेतली आनी तो मनीस जालो आमचे खातीर कुडसार आपले हात विस्तारून ताणें कश्ट मरण सोंसलें आनी मरणाचेर जैत व्हरून पुनर्जिवानपण उगडापें केलें अशी ताणें तुजी कुशी पाडली आनी एक पवित्र परजा तुका जोडून घेतली देखून देवदूतां आनी सगळ्या भक्तां संगाती तुजे महिमेचें किर्तन एकाच थळ्यान आमी गायता पवित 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 दरबारांचो सर्वेश परतो सर आनी संसार भरला तुझ्या वैभवान ओ सगळीं तुका जय ओ सगळीं तुका जय ओ सगळीं तुका जय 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 ओ सगळीं तुका जय सर्वेश्वराचे नावे येता ताका जय ओ सगळीं तुका जय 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 ओ सगळीं तुका जय बापा क्रूस पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची सर तुझ्या पवित्र आत्म्या दडून दिनी पवित्र कर मागता जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कसमरांचो सुंगवेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका आदीन वाचून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खयात ही म्हजी कूड तुमचे पसोत समर्पूंची तेसपरी जवान जातस ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सुमेस्त घेयात आनी अंतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सासणी कराराचें रगत पातकाचें बक्षाने मेळच्याक तुमचे बसोत आनी सुमेस्त मनशां बसोत तें वारोवतलें हे म्हज्या उडासाक करात बावडतासो गुट परगटुया जेसू मेलो जेसू जीवन साला जेसू नव्यान येतलो बापा जेजूच्या मरणास आनी पुनर्जिवानपणास आमी भक्तीपणी उडास करता आनी वो जिवीत सोंडो आनी सर्वची काल्स तुका समर्पिता तुझे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचतां आनी जेजूची कुणरगत सवतल्या आमी सुमेस्तां पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हण आमी नम्रतायेन मागतां सर्वेस्पराक केपतमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उडास कर आनी लियाव सौदवा आमच्या भगवान बापा पिटर पावल आमच्या गोळी बापा आनी सगळे यासाकी वर्गा बराबर तिका प्रितीमोगांत वाडय पुनर्जिवानपणाचो भरोस धरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणीची काकुळट कर तांकां तुजे इश्टा खातीर मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजें पडचळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर आमा सुमेस्तांची दया कर मागता आमकुवार मरी देवाचे माये संगाती भगवान जुजे तिचो पती भगवान दमदुता आनी सोर काळी तुका मानवल्यान विशेष कन सारनोळ जुजे फ्रेनार्ड मेर्स ब्लेसड मारिया हेलेना जोसेफा आमचे सुरीचे मार्तीर भाव त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांचे सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगाता त्यास जेजू थंय पवित्र आत्मेच्या एकपणान सरपदवेदार बापा सर्वंदनानी वैभव तुका सासनाच्या सासना आमेन
आमच्या सुमयाचेर आमचो विश्वास सदांच उरच्याक दंडळ न जावच्याक आमकां समर्पण कर चिजूंच केल्ले मागणे आतां आमी सांगता म्हणया आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुझी कुशी सर्गात जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्या बक्षिता तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार दयाकुण्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी सर्गींचे बाग आनी आमचे सर्वंदरा जेजू क्रिस्ताचे आनी बरोबर शारत रक्तल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतेन सर पातकांतली सुटय आनी सौराकांतांतली वाटय कित्याक राजवडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनाक सुमया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण आमच्या बावडताचेर तूं दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे परमने आमकां शांती दी आनी एकवटान सांबाळ तुमची येताय राजवड चलयताय ससनाच्या ससनाक आमेन सुमयाची शांती सदांकाल तुमचे सवय आसो तुमच्याय सवय आसो एकामेका क्रिस्ताची शांती दिवया देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी भाव भयणीनो पळया देवाची शेळी संसाराचे पाप करता ती ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपयल्ल्यान ती सुभागी समया तुवें म्हजे भितर आमचे म्हाका फोना पूण जे उतरांत म्हाका भलायकी मेळटली जेसू मोगाळ जेसू दयाळ म्हजे थंय येवंका शेताय स्वागत तुका कळसान म्हज्या आत्म्याक म्हज्या दिखटाय तुकाच म्हाका ओपून दिताय आत्मीक खाण जाताय तुकाच म्हाका ओपून दिताय आत्मीक खाण जाताय प्रार्थुया प्रितीच्या बापाय सर्गींचे जेवण आमकां पवित्र करूं जेजूच्या कुडी आनी रक्ता वरवीं आमा तुज्या भुरग्यांचो एकवट थेर जावं आनी अख्खी पवित्र सभा भाव भयणीच्या मोगान सदांच वाडूं क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं आमेन सर्वेस्पोट तुमची सवय आसूं तुमच्याय सवय आसूं आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं आमेन वचून यात जेजूच्या आनी मायेच्या मोगान तुमकां धाडटा देवाचे व्हड उपकार F5 सर्व आमी एकठांय जावन बापा तुका सॅक्रिफीस भेटयलो जेवणान तुज्या दादोश जाल्या आतां वेसो वेळ आयलो मागता बापा मी कृपा तुजी जियंक जिणी माया मोगाची सवांग तुजे थंय आकासूंची क्रिस्ताक सागसावन जियेवची मोगाळ पुत्रा सवे
अंकुवार मरी आशीर्वाद दिवं आमकां भगवंत कुर्साचे करुवेन आमकां आमच्या दुस्मनांतले बापाचें पुताचें आनी पवित्र आत्म्याचें नांवी आमेन.